बरे दीस दिवं म्हाका जनो हांव रैमंड डिकुनाता कोडे आज मंती पेस्ताच्या दिसा तुमकां समेस्तांक जल्मोवच्या मंती मायेचे शुभाशय पेटयता। एक गोडशें आनीक कुटुंबाच्या सांगतपणाचे एक फेस्त मंती पेस्त। आज मायक्रो फॅमिली आनी मॅक्रो फॅमिली हांच्या मदें जावचे संघर्ष निवारूंक मंती पेस्त एक बहु यशस्वी सोल्यूशन जावन आसा। आमी हर एकलोय हळ्ळेन तावन शिकप जोडुल्लें। शिकप जाल्ल्यांत पेंट एक शहर बदलूंक आनीक आंतरराष्ट्रीय कामाक वता हांव आनी हें सहज कित्याक म्हळ्यार आयच्या आर्थीकतेक तें भोव गरज आसा। आमी दुबळे जावन रावचे हळ्ळ्या घरांनी सारकें न्हय, पूण ते दळास आमच्या जल्मा गांवाक आमच्या गांवांत जें कितें आमी शिकल्या तसो उडास दवरचें आनी आमच्या भोंवतणी कोण पुरो आसली पयले तांकां उडास दवरून परत परत तांकां मेळचें भोव गरजेचें। आमच्या कामाच्या मदें आमकां मनशां मेळटात, नवी नवी मनशां मेळटात, तांकां हाडून आमच्या गांवाक आमी इंट्रोड्यूस करचें ही बारीक गरज। मंती पेस्त एक कृशिकांचो एक दबाजो, कृशेचो एक दबाजो। कृशेक जाल्लो सर तरकारी आमी उपयोग करून एक जेवण करता आनीक एका पानाचेर जेवता। पान म्हळ्यार एक कुटुंब आनीक तरकारी म्हळ्यार आमच्या सर भाव बांदव जाल्यार आमी सांगात हाडून तांचो उडास दवरचें बारीक गरजेचें। आनीक हें आमी पाळून घेया। एक कुटुंब परस सांगात हाड कबूल एक संकेत गोडशेपणाचो होय आमी आसा करून आमी एक फेस्त जातना सट्टाच उडास काडचें भोव गरजेचें आनी त्या खातीर हें फेस्त आचरण करया। आमच्या कुटुंबांत आमच्या शेजारा एक्सटेंडीव फॅमिली म्हूण आसा आमी, त्या एक्सटेंडीव फॅमिलीन ती आमी सांगत आसा आमचे शेजार आसतात, शेजाराचे रिलेशन आसतात, आदले आमचे संबंध आसतात, आमी वांटून घेवन जेविल्ले आसता। शेजारा हर जाती कातीच्या मदें आमी आडलो कोबू आमच्या शेजारांतल्यान क्रिस्तांवां मदें वांटून घेवचो बारीक गरज आसा। आमी त्या दिसा कितें गोडशें करता तें उरल्या कडेन वांटून घेवची गरज आसा। कुटुंब म्हळ्यार आमी आमचे आवय बापूय, आमची भाव भयणां सिबलिंग्स आनी एक्सटेंडीव फॅमिली म्हळ्यार बायले जे कितें आसा शेजार आमचे इश्ट मत्र सगळ्यांक सांगता त्या दीस वट्टू करची एक म्हत्वाचें कार्य जावं दी। हाच्या वरवीं संवसार जाता म्हळ्यार आमकां कळोवन दी म्हूण सांगून बरें मंती मायेचें फेस्त मागता। तुमकां समेस्ताक बरें जावं दी।